म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवान तुमकां प्रत्येकाक जंयसर तुमी भितरल्यान आसात तुमच्या आत्मीक ओ मनाच्या पावंड्यार थंयसर तुमकां ताचें उतर ताणें दिलेलें आसा. तुमी तें उतर आयकोन तें भितर बाळगून दवरूंक जाय आनी तें आपणावंक जाय. आनी आपणावले उपरांत तो तुमकां फुडें कितें करूंक जाय म्हणूंक जाय तें दाखयतलो. जशे भाशेन आयज ताणें पळयात कशे भाशेन सिमावांक सांगलें, तुमचें ओडें मातशें खोल उदकान घालात आनी तुमच्यो रांपणी खाला उडयात. सिमावान ताका सांगलें, रातभर आमी वावर केलेलो आसा आनी आमकां कांयच मासळी मेळोंक ना, पूण तुज्या उतराक, कोणाच्या उतराक? जेजूच्या उतराक तें हांव कोत्तां. केल्या उपरांत इतली तांकां मासळी मेळ्ळी की तांची एकूच न्हय 2 व्हडी ओ 3 व्हडी पर्यंत भरोन इतली मासळी तांकां मेळ्ळी. आनी तिजोच म्हणटात तो जेबदेबाचे पुतूय आसलेले, ते तांचे भागीदार आसलेले. म्हणटात पळयात इतली ताका मासळी मेळ्ळी. तो आतां कितें म्हणटा, हांव पातकी मनीस, म्हाका सगळें दिसना, हांव जाणो ह्या दर्यांत कितें जाता पळय तें, पूण तरी पूण हांव ताचो धोनी न्हय, तूं धोनी, हांव एक पातकी मनीस. जेजू ताका कितें सांगता, ह्या फुडें तुका हांव मनशांक दोत्तेले खारवी कोत्तलो. तो आमकां आपयता, आमकां आमच्या काळोखांतली भायर काडटा आनी ताचें सगळें आमचें जिवीत जिवंक तो आमकां कृपा दिता. ही कृपेन बरोवन ताच्या कोटान आमी तो सांगता पळय आनी तो करूंक सोदता पळय ताका आमी सहकार दिवंक जाय. तर आमच्या प्रत्येकाच्या जिवितान तशेंच हें आमी प्रत्येकान हाचेर नियाळ करून तें कशे भाशेन आमच्या जिवितान आमी तें लावंक जाय आनी घडोवन हाडूंक जाय आनी कशे भाशेन आमी ताका सहकार करूंक जाय तें आमी प्रत्येकान पळोवंक जाय. तर ह्या मिसांत आमी देवा कडेन मागया. पयले सुवातेर आमी सदांच मागण्याची मनशां जावंक जाय. मागणें कोत्ताना आमचेर सगळें ध्यान मन लावन न्हय, ताचेर आमचे दोळे लावन तो आमकां कितें सांगता शिकयता तें आयकून आमचें जिवीत ताचें सगळें आमी जिवंक जाय. तर हे भाशेन आमचें जिवीत ताका एकवटोन ह्या मागण्यांतल्यान आमी जिवंक जाय. दुसरें म्हणजे जी चिंतना आमी भावना आमचे मदें येतात ताका आमी चिटकोन रावंक फावना, पूण ती जेजूशी दवरूंक जाय. तो मागीर आमकां ताचीच जाल्यार तो पोत्तून आमकां दितलो आनी स्पश्टपणी आमकां दाखयतलो. तेन्ना आमकां एक खात्री जातली आनी भितरल्यान शांती आमचे मदें आसतली. तेन्ना आमच्यान जें ताका करूंक जाय आमचें सगळें तें करूंक सहकार दिवंक जाता. तर हे भाशेन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान सारूंक थोडो वेळ आतां आमच्या आत अशें उमटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी तो आमचें सगळें सगळगूत आसा ताका आमी आजीर जावन आमचें सगळें जिवीत ताका समोर पळोवया आनी हे परी ताका जाय पळय तशें आमी करूंक ताची मदत मागया आनी ह्या मिसांतल्यान ताका शेवून ताची सारकी अदीक आनी अदीक जावंक आमी आमचें जिवीत ताका हे भेटवणींतल्यान समोर पळोवया. आमेन.